गायज गुड मॉर्निंग. सगळी कशी आहे? हाय न्हू बरी सगळी? आमी बी I बरी सगळी. आनी आयज फायनली फॅन सारको करून हाडला. सो आयज फायनली फॅन सारको करून घालतली न्ही, हो बसयतली. हो घायल तो टायम बीन घायलो, किचनांतलो फॅन हाडून घायलोलो, तेगे वारो बी कांय ना. सो किचनान चलतालो. सो आतां आतां दुसऱ्या मनशा आपयला आयज फॅन घालपाक. आनी आयज कितें रांदता तें दाखयता आनी सांजची खूंय वयतली ती दाखयतलें. आयज मातशें कितें हो फूल वीक न्हू प्लॅन केलो आहा, सो तेका लागोन. सो दाखयता तुमकां आयज कितें रांदता तें. हॅलो म्हाजी युट्यूब फॅमिली, कशी आहा तुमी? गुड मॉर्निंग. हांव समज तुमी बरी आहा म्हणून. आयज हांव रांदताय, चिकन फ्राय करता बाबाक लागून, सुंगटांची कडी प्लेन करता. हांवें हाडलें वांटा आनी शीत. शीत म्हणल्यार अजून घालूंक नाय, कालचें शीत उकडे आनी इल्लें तांदूळ घालून मागीर तें घालपाचें. मातशें लेट जालो उठपाक. लेपो. लेपो. काल हाडलें, उजरायल्या ती. काल नुस्तें सांजचें नुस्त्याक असो जाल्यार बरें सवाय मेवता म्हणून आमी रातची चोयता 6:30 सुमार. लेपो हाडला, सुंगटां हाडलीं, मागीर धंय, पिटुश्यो हाडल्यो. थोडे चडच करता, 8 दिसांचे हाडटा आनी दवरता. वान वान वचोंकूय जायना न्हू तेका. चड आनी चड देव बरें करूं सगल्यांक, म्हाज्या भुरग्यांक येवचे आहा तितल्यांकूय. कितें नांव तें धुवांक आमगेर येवन गेल्या तितल्यांकूय चड आनी चड देव बरें करूं बाय तुमकां. तुमकां ध्यान तुमची घरां बेसांनी भरूं. आनी तशें सगल्या म्हाजी भुरगीं आहा तितल्यांकूय, सगल्या चेडवांक म्हाज्या सगल्यांक, अख्खे घरा सगल्या फॅमिलीक तुमच्या बेसांक मागता हांव. गॉड ब्लेस you. ते स्पेशल thank you कोणाक तरी, पूण तेणें सांगलां नांव घेयनाक म्हणून आपलें. सो तें केन्ना व्लॉग चोयत न्हू तेन्ना कळटो तेका तें तें आपल्या म्हणून. सद्या तें बरें ना, तेका लागून त्या दिसांनी व्लॉग चोयना. खबर घेवपा जाय तेगी. काल घेवंक ना, म्हाका टायमू मेळना खबर घेवपा तेगी काल. ही सगळीं मागीर स्कूल मेट्स, रोजरीन शिकताली न्हू ती फ्रेंड्स मागेली. म्हाका सद्दां म्हणटालो, तूं क्रिस्तांव फ्रेंड ना गो तुका, सगळीं हेची दुसरी फ्रेंडां गो म्हणटालो. कित्याक कामार बी न्हू म्हाका क्रिस्तांव अशें आमगे फ्रेंड्स नाहलोली. कित्याक आमगे क्रिस्तांव सगळीं अशें म्हजे स्कूल फ्रेंड्स आहाय ती सगळीं लंडनान. आतां तेका हांव चाळयता, चोय चोय, तूं म्हाका सद्दां म्हणटालें रे तुगे क्रिस्तांव फ्रेंडां, तुगे स्कॉलांतली फ्रेंडां बी कोण आहाय गो तुका, खूंय आहाय ती सगळीं? हांव म्हणटालें आहाय ती सगळीं भायर गेल्या म्हणून. आतां युट्यूबाचे वरवीं सगळीं म्हाका मेळ्ळें आनी सगळीं कनेक्टेड जाल्या. सो काल ताका चाळयता, तूं म्हणटालो चोय म्हणलें हें म्हणलें. आनी तेगे पापागे फोटोज तेणें धाडलो म्हाका. सो तेका दाखयलें तेगे पापागे फोटो म्हणल्यार हो चोय. आनी धाकटो आहा तो म्हणल्यार तेका चोयलोलो हांवें तेगे हितून मोबायलाचेर. तो म्हणल्यार सारको आमगे देना, म्हणलें सारको देना देना धाकटो आहलो न्हू तसो आहलोलो सारको. तेका चोयल्यार देना उगडास येता, धाकटो आहलो तेन्ना. आनी आहा हेच डॅडी आनी बाब न्हू तो चिकन मसाला हाडून धाडलो तेका शॉपाचे कड आनी तो मॅरिनेट करीत जाल्यार न्हू बऱ्या पडटा. सो तेका लागून तो हाडून धाडला. आनी होच आहा तो मोटेलो. सो पुसीकॅट दाखयलो न्हय, थंय हा बायलां दाखयता तुमकां. सगळीं हाय पूण तो एकलोच तोहलो मोटेलो दाखयता. चोय हांव पळय हो मोटेलो आनी ती नॉर्मल, आनी नॉर्मल आमगे मोटेलो. मॅडम म्हणाका तेंका सान बी हें करूं ना. तेंका सद्या नुस्त्याक घायला, जोडो बांदून दवरला. पळय हो मोटेलो आनी बेश्टी ही सादी, ही सादी, ही सादी, पूण तो एकलोच आहा मोटेलो. मोटेलो यो पळय हो हे आमगेलो कोंबी एकली उरल्या, सगल्यो मेल्यो. आनी न्हू डॅडीन खोपी बांदल्या, म्हणल्यार बेश्टी उदीक तापय थिंगा अशी होमटी केल्या प्लास्टीक घालून अशें. आनी ते कांय माजर आहा ते आमगे न्हू ते ते सायडीचे, तेंची माजरां येताय नुस्तें घालता न्हू तेन्ना. आनी ते कोंबे आमगेलो ते ब्लॅक चोयता चोय तुमकां ते तेंगेले. पावसान मागीर कोतरले म्हणल्यार स्टेप्स बी बांदून जोडूंक घालून डॅडीन बंद केले, कित्याक सुणी वयताय वयर आनी मागीर नाचताय पोत्र्यांचेर, तेका लागून. केळीं काळ्या घाडा दाखोवपा विसरलो तुमकां गळो काडलो म्हणून. आतां तें साकान घालून दवरलें पिकपाक, दाखयता. गळाव काडला, पिकला, साकां घायल्यार पिकताय ती. सगलो न्हू अशें हें केलां. ते चिकन बाबा येयल्या उपरांत चिकन तो मसाला हाडल्यार मॅरिनेट कोतले आनी एडीट कोता. मागीर सांजे नेट आसपा ना म्हाका आयज, मोबायलाचेर नेट घालतलें. गो. एडिट कोता, व्हिडिओ अपलोड कोता. ग्लॅम कलाचे एक व्हिडिओ शूट करून जात आयज राती कोण घालपा हाल्यार तरी आमी येतली. आयज वन नायट वयताय रावपा खंय तरी, खंय तरी म्हणल्यार कळटलो तुमकां खंय तें आनी आयडिया मेळटली खंय तें. मोटू आमगे तेशी आहा बोला. ओके, मेळटा मागीर. बार्बिक्यू मसालाचे आनी कड. ओके, आनी हेचें चिकन, सगळें चिकना लायता आनी मागीर मॅरिनेट करता आनी दवरता आनी मातशें करून दवरता आनी मागीर भाजतलें. ओके, मागीर मेळटा तुमकां. मॅरिनेट केलें, मातशें दवरतलें, मागीर दवरतलें. येयला कोता मॅकॅनीक येयला, दाखयता तुमकां. कोता fan. Wait, wait, there. Don't, Papa giving. You don't go there. The room is fan there. Papa bringing. Which taking? Cycle also. Which cycle? Where cycle? Ah, okay. कोणूय You नासता. Don't come this side. Fan falling down. Go that side. Motorbike. Motorbike all giving. Go that side. Don't come this side. Motorbike. Giving. Papa giving. हेचे सुंगटां कोडी, शीत आनी चिकन. म्हाका चड नाका जाल्यार चपाती आयलो न्हू, पोट भरलो आहा जाल्यार थोडेशें शीत गेलें, एकूच चिकन गेलें. जेयता आनी मेळटा तुमकां. आतां मेळटा नेसलें. आतां भायर सोदताय, सो तेच पयलीं शूट करता म्हणलें. वयताय ती दाखयता. तो येता, तो येता आनी तेगे बॅग येता. एंग्री बर्ड तेणें चूज केलोलें. तो येता थंय आपूण, सो तेकाय वता. हूं वयताय तें तुमकां कळटलें मोस्टली ह्या ब्लॉगान न्हू, नेक्स्ट ब्लॉगान कळटलें. House. You should not tell first only. So guys, कोण आयकलां तें कळ्ळें आसल्यार हूं वयताय ती तेणें सांगलें तुमकां. तेचे पयलीं आमी हूं वयतलीं तें तुमकां ह्या ब्लॉगान कळटलें. मागीर मेळटा. आयज सोडली. ओके, आतां वयताय. हिरो गेलो आमगे मुखार. कोण एक देवली मिस्टेक जाली. पिलार देडीक उबो राव सांगलेलो आमी. हो पिलार तो बाळो गाडी धरून रावलो दिसता. म्हाका सिटीतून आनी मातशें मुखार पावन म्हाका सिटीत येयलो. तेका थिंगा राव सांगलो म्हूण, तेका चलोन यो म्हळें. मातशें ऑफिसाक ते बोरकर आमगे जे मिनिस्टराच्या ऑफिसाक कोणें पावन उगडास येयलो, तो आहलो म्हणून हांव खबरो मारीत येयलें. बोंगो बाळ्या चलोन आपयलो तेका. आतां मातसो पावतलो रोकडो थिंगसोन हिंगा. You taking pizza? I will give you one pizza. Okay. So काही नाही. पहले एक दे दे बच्चे का. बाबा, उदका बाटली उरली हाडले, डिकीन उरली माकोडे. हांवें दवरलें. हें सगळें मिस्टेक मिस्टेक जालें माकोडे. सगळें बरें जातीक विसरलें हांव, ती कलेक्ट करूंक जाय म्हणून. आनी मागीर उदका बाटली हाडल्या, टिकान टिपीन म्हणून उरली, डिकीन उरली. सो तेंगा हाडसोन येवपा आमलें. दाखय आनी मेळटा. Drink yours. Cutting. काडला डीआयवाय गेलोले टिश्यू बॉक्स, गाडयेन दवरपा बऱ्या पडना. 100 रुपीज पडलेले. जालें, हांव येता भितर. भायर वचून करता आपूण. बरें पयस पार्कींग मेळ्ळें आमकां. लागीं नाहलो पार्कींग. पार्कींग चलून वयता. मागीर गायज, आमी येयले मॅक्सान. फर्स्ट टायम येयले. सदां म्हणटालें वयतले वयतले, केन्ना पावोंक नासलेलें. फायनली येयले. दादा, हांव वयतो मागीर मॅक्स. आयज येयले आमी, चोयता कितें मेळटा तें. ओके, दाखयता मागीर. सो गायज, मॅक्सां गेलो ना, म्हाका कांय लायक जावंक ना. बरें बेश्टी हें केलें आनी येयलें. मागीर चिंतलो बरें आहा म्हणून. म्हाजे पोरवोरीचें मॅक्स पयलो. रिलायन्स दिसता तें मॅक्सी म्हाका खबर ना सारकें कोणागे चोयलोलें पूण हिंगा आहलोलें एक विश वयता म्हण तितूर केन्नाय म्हाका कांय बरें दिसना. मारगांव वयता, मारगांव घेतलें कितें जालें. ओके, तेणें थिंगा गाडयो चोयल्यो ते मॉलांनी गाडयो तेका चलयता न्हू थिंगा वॉक ओवर आहा न्हू ताका दिसलो ती हे चलोवपा व्हरना खंय आपल्याक. मारगांव आहाय न्हू आमी मार्केटा वयता आनी दाखयता मागीर. कांय बरें दिसना. तेंपान येयलें रिया मेमा आनी रोजी मॅडम बाबा ना तो ना तो तसो तिचोय मॅम कितू तेंपान तेगे मॅम भरपूर तेंपां येयले. एक हाय ती तेंपान येयलें मेळपाक मेसेजीक रिप्लाय करूं ना काल ते म्हाका कितें दिसलें कितें जालें काय म्हणून बिजी आहा. हांव सजमोन जालें म्हळ्यार येयले आनी हेचे आमगे रोजी. हाय my to family सगळे आमकां मेळपाक कितू तेंपान. ओ कितू तेंपां येयले. रोजी मेवण्याचे तेगे सायडी शॉपार येयले. रोजीन चालो ना तेगे थिंगसून हिंगा टॉप घेताय बरी दीस बऱ्यो आहाय स्कर्टी बी बऱ्यो आहाय तेंचे कडेन यो आनी चोय तुमगे ऑल सायजीस आहाय तेंचे कडेन सगळे सायजीस आहाय. रोजी शॉप ते आनी हिंगा हय सग सगळे आहा तेंचे कडेन कॉमन. सुपर गार्मेंट. हय फर्स्ट गेटी कडेन आमगे रोजी मॅडम रोजी शॉपा ऑपोजिटू आहा. ओके यो आय तुवें आमी कितू गेले जालें आमगेले आमी वयता आतां घरा शॉपिंग बी सगळें. पांय स्विमींग मेळ्ळें तुमकां केदो तुमी चोयलो न्हू बाबान सांगलो तुमकां वयताय ती गेलोली आमी थिंगाच वचपा आहलो चिंचोणे. आयज आयज वचपा आहलो 2 दीस रावतो म्हणलें आनी मागीर येतो कित्याक मागीर आमकां काजार आहा बालतीम आहा मागीर आनी मागीर कार्नवाला मागीर वयतो म्हणून म्हणजे पयलीं 2 दीस वचोन सगळें लीप करून सगळें धुतलें जाग्यार करून घालतलें आयदन बी सगळीं धुवन बी भायर काडटलें आनी मागीर कार्नवाला वयता तेचा म्हाका टेंशन ना न्हू तेका लागून. सद्दां रावोंक वयता आनी सगळें क्लीन करता मागीर रावोंक वयता तेजो प्रॉब्लम जायना म्हणून. आनी कितें जालें हिंगसोन आमकां मातशें लेट जालें भायर सरोन 4:30 चारां भायर सरलीं मागीर आमकां ट्रॅफीक मेळ्ळी मातशी पावता म्हणल्यार मागीर शॉपिंगेक मागीर आहलोलें पार्कींग ना म्हणून ना तूं सेकेंड रावंडाक म्हाका पार्कींग मेवलें. मागीर पार्कींग केलें आनी मागीर थोड्योश्यो वस्तू जाय आहल्यो म्हाका घेवपाक थिंग व्हरपाच्यो आहलोल्यो त्यो. वचो. What you want to throw out? थिंग शॉपिंग करत करत आमकां लेट जालें. मागीर रिया मेमा वडे गेली तेगे मातशेन मेळ आनी कितू तेंपान हांव तेका मेवला कित्याक हांव बोद ना जाल्यार मागीर आतां स्वता ना बोद ना तरी रोजी म्हणटा तुगे तावो अजून सुटो ना म्हणटा रोजी. अशें जाल्यार वयर रे मागीर मदें मदें न्हू उलयता उलयता तावो सुटना म्हणल्यार नाकाक हें जाता न्हू सो तेन्ना मागीर ताय हें जाता चेंज जाता आवाज. अशें अशें केलें न्हू नाकू जाल्यार तें ताया कडेन वयता न्हू आनी मागीर तावो चेंज जाता म्हणल्यार वय म्हणल्यार तशें. आनी मागीर रोजीन ते फाटल्यान शॉप दाखयलो तर थिंग ते तेकोड उलयता ते शॉपार एक टॉप लांबताले लायलोयलो ते टॉप चोवन मागीर ते दोळ्यांनी गेले सो थिंग गेले आनी थिंग टॉपान चोवपाक लागले. आमकां आमकां कितू जालें 7 जालीं मागीर 7 जालीं म्हणून मागीर चिंतलें आतां गेल्यार मागीर भितरल्यान लोक मारताय न्हू राती कोण जाले उपरांत भितरल्यान हिडी घालता भितरल्यान हिडी आमकां आनी कोण काडटलो राती कोण हितू राती कोण येयल्याय आनी मागीर कोण हिडी काडटलो कोण काडपा ना हिडी आमकां दिसाची मागीर नांव अशें टायम जाणा खंयच्या टायमार वचों जाय खंयच्या टायमार 10च्या उपरांत मागीर दार अशें ओपन आस न्हू मागीर हिडी लॉक आसता गेटीक ते लॉकाचाई आहा म्हाकोडे सो भायले गेटी लॉकाचाई आहा मेन दाराची म्हणल्यार हाटल्यान गेट कुजना दाराच्या तिन्ना दितो सोताय न्हू आमी तिंगा दाराची चाई आहा म्हाकोडे. पूण भितरल्यान हिडी घालीत जाल्यार म्हाका कोण काडपा ना. हांवें म्हळें गाज ती सगलें येलोलें शीत केलोलें कोडी येयलोली चिकन मॅरिनेट केलो पळय सकाळीं तुमी चोयलो न्हू मॅरिनेट केलें सो तें येलोलें थिंगा हांव तोवतो म्हणून दिनभरा थोडें तोवलेलें आनी थिंग तोवतलें शीत तापयतलें आनी मागीर हाल्या मागीर आमी शीत मागीर रांदतली. आयज राती कोण लेट जातलो आहलो म्हाका कितें दिसलें 7 साडे 6 बी आमी अशें पावतो म्हणून. पूण शॉपिंग कोत्ता कोत्ता उरली टायम जाला. आमगे न्हू हें चोयता तें चोयता हें दिसता कितू वर्स कितू म्हयन्यांनी गेला मडगांव. मागीर एक मेड तेक मेड चाल न्हू तुमी आनी नका हिंग मेवले तेक मेवले मेवले लास्टार लास्टार या मेमावडे गेला. हां ओके. मेवलो. हां मेवलो ओके. मेवलो. हां हां मेवलो. तेच कितें आहा मेवलो म्हणटा तुमी जाणा सगळें पॅक करून गाडयेन व्हरोन घायलोलें की चोखाणी. सो तेक तें मागीर हेडो मेळो ना न्हू पॅक करून दवरून गाडयेन सगळें भरलोलें मागीर थिंग व्हरपा न्हू चिंचोण व्हरपा थिंग मागीर हेडोन तेका. सो तेक तो म्हणटा आतां मेवलो की तूं मेळना आहलो कित्याक तें गाडयेन आहलो एपार सगळें. सो नेल पॉलीश बी लायलोली बरी. आनी तें कोत कोता मागीर जालें आनी मागीर मॅफी फोन येयलो आतां जाल्यार गेलोली रे म्हणलें तें खबर आहल्यार मोसपा आहलें गेलो रे म्हणल्यार पूण टायम जालो. हांव कितू लेट कित्याक गेलें काय कितू लेट काय म्हळ्यार 4 गेलोली ट्रॅफिकान पार्कींग मेळटा 2 रावंड मारून मागीर पार्कींग मेवलें आनी हें केलें म्हणल्यार आज तें बरें जालें खंय तुमी वचोनाय दार उकतें करून जाल्यार परतून पावट पडटा घालो न्हू तुमकां म्हणल्यार येयली. मागीर ते शॉपार बरें रिजनेबल रेटीचेर न्हू टॉपां आहा पयर हांवें पणजे टॉपां गेलोली ती 1000 अबाव 1200 1300 टॉपां म्हणून आनी हिंगा बरें सवाय आहा 700 आहा 800 आहा टॉप ती फॉर्मल. आनी टी शर्ट्स आहाय ती 350 दिली तेणें म्हाका. सो ते तुमकां कितें घेयलें तें तुमकां कार्नवला मेळटलें चोवपाक कार्नवला घालपाक येयला. ओके आनी कोणाक खबर आहा जाल्यार हय फ्लोट जाल्या उपरांत हो व्लॉग येतलो दिसता तुमकां न्ही सारको कळ्ळो फायदो ना व्लॉग वयतलो लेट न्हू तेका लागून मागीर चोयता. आनी पनीर हाडलें हांवें पंजाब सिंग तितून न्हू पनीर तेंगे फ्रेश मेवता म्हणून खबर आसलें. सो थिंगासून पनीर हाडल्या आनी थोड्योश्यो लसीज हाडल्या. गायज आयचो व्लॉग अशें जालें इन्सिडंट्स अशें जालें आनी हांव उरलें. आतां चोया केन्ना वयता तें परतून आतां पावना. हाल्याचो डे बूक आहा परवाचो डे बूक आहा तूं म्हणलो न्हू 2 दीस मागीर फुडलो डेज बूक आहाय म्हणून. सो म्हाका मागीर दाखयता तुमकां शेड्यूल शेअर करतलें. रेसिपीजूय हाडटले पनीराचे पनीर हाडलें थिंगा फ्रेश फ्रेश मागीर पनीर फेवरेट पनीर पनीरूय बरें. आनी आनी कांय आहा मागीर चिकन बिकन खावपा बेजार येता आतां. पनीर बुरशी केली खायली ना. आनी आतां पनीर पालक पनीर हाड पालक हाडूंक जाय चल्लें कितें लास्टाक घेता म्हणून हाडलें हांवें पणजे वयतना हाडला पालक हाडला तेका लागून एक किल कितू कशें काय म्हळ्यार 650 की केजी कितें सांगता 650 हा पाव किलो काय कितें तरी म्हणलें तेणें म्हाका तें सदमा हांवें 1 कील घाल म्हणलें फ्रेश तें घे बरें लागत 1 कील घेयल्लें. आतां हें न्हू लेंथ सिजन ना चिकन बी ना तेका लागून दिसा 2 हाडलोले हांवें 1 हाडलोली बाबा तें एक पाटी कोत्तोलें हांव पळयतलें. म्हाका केन्ना पयलीं कोत्तालें मागीर म्हाका जायना आहलोलें हांव ब्रेक कोत्तालें पूण एक पाटी हांव ट्राय कोत्तो कोरपाक. ओके आनी हो ब्लॉग हिंगा काबार कोत्ता दुसरो ब्लॉग एडिट करपाचो पणजेचो तो येतो तुमकां हांव नको केन्ना येतो तो. ओके मागीर मेळटा. लायक करा शेअर करा. Okay till then bye guys. God bless you all.